तुम्ही उसारचे उतरा अर्थपूर्ण असोंदी दिस 15 जनवरी 2024 भवार्थाची उसारणी। मुझे लगी शांत मन आणि बुरी चिंता असात म्हणून हांव घोषण करता सलमुणाची चिंता नाही। भवार्थांत हांव सगळे करूंक शकता। हांव माकलेलो, हांव सुसज्जित, हांव शक्तिवंत। म्हज्या चिंतनांक देवाचे उतर सदांच मार्गदर्शन दिता। कसलीच अडचण म्हाका सलवंक शकना कित्याक म्हजें मन जैताक थीर जालां। दैवीक भलायकेची घोशणा। हांव क्रिस्तचे बेसांवा वरवीं अब्रहामाचो वारिसदार जावन आसा। हांव म्हज्या भलायकेन वाडून येता आनी हांव देवाच्या महिमेचे बेसांवाचे आनी मोगाचे जिवंत निदर्शन जावन आसा। देवाचो स्पिरित म्हजे वयर आसा आनी देवाचे जिवीत म्हजे भितर उमाळटा। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता ते म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां। हांव भलायकेवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव ग्रेस्त जावन आसा। हांव शक्तिवंत। हांव माकलेलो। हांव स्वातंत्र। हांव देवाच्या मोगा आसूं। हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयता तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या ताळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां। हांव ऐन वेळार बरें फोल दितां। हांव देवाती समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यान। हांव आत्मो जावन आसा। म्हज्या आत्म्यान मौन आसा। म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींची येतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्तच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाचे उत्तर प्रकार हुंदवून वचूंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायू आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायू क्रमांतले बारे भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून वरूंक आनी जोक्ते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनीक पोपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केसाची ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केसांक जागेर रावंक फरमयतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथियांक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्ज्यो, निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा। म्हजे सर्व जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडटात। म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवल्लें सगळें खाण जिरवून घेता, आपणायता आनी चिरयता आनी त्याचे उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर्व तरांचो वायट सवयो लेखावरते खावची तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय खोबरो निधन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्तच्या विधेयपणांत बांदून हाडटा कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचल्ल्या हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खणान धुळीन आनी मनसाती निमती जावची खंयची एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर रासवडचलो म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान वीर्यकण उत्पादन आनी पुजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकीचे जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आनी घरभाग जल्मा म्हणाचेर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीन कसलीच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावूंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक हांव आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। आलेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा।
देवपूत मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा. शालोम.